गोंयचो प्रेसिडेंट तुमकां आयज कितें श्रद्धांजली दिवंक जाय बायकर? आयज आख्खें गोंयभर तियात्रिस्ट आनी तियात्र मोगी तियात्र स्टेज घालपी आनी सगळे तियात्रिस्टांचे जे लागता तितले लोक आयज दूख व्यक्त करतात. कारण एक आमचे महान कलाकार बाय केरोबीन करवालो गांवान माजोड्डेचे ह्या संवसारांत आयज सकाळी अंतरले. आनीक ते असले कलाकार जावन गेले, ते एक झांसीतवाजा भाशेन कलाकार. ताका आनीक बाय केरोबीन हे झांसीतवाजा बरोबरचे टायप कलाकार कॉमेडियन, आनी ताणें जायते गोंयकारांक चे तियात्रांत ते नेसले. जशे परी सोंपोन गेल्ले आमचे बापसी आल्वारीस, एम बोयर, बाप पिटर, आमचो जुझे रोड आनी प्रिन्स जॅकबाच्या तियात्रांत ताणें जायती भुमिका केल्या. आनी जायते लोक तो ताचे तियात्र ते आसा म्हटल्यार धांव मारून येताले. कारण प्रिन्स जॅकब, हांबर्ट आनी ते बाय केरोबीन आसलें जाल्यार तियात्रान वेगळोच पळोवंक मेवताले, कॉमेडी पळोवंक मेवताली. जी कोण टेन्शनाच आसात ती 3 वरां तियात्र पळोवंक येताले प्रिन्स जॅकबाचे. आनी हांसोन मनान जी दूख आसा तें पयस करून ती घरा येताली. आनी अशे परी बाय केरोबिनान जायते तियात्र मोग्यांक, जायते तियात्रिस्टांक आपलो सांगात दिलो. आनी आयज ताची दूख व्यक्त करतना हांव देवा लागीं मागतां बाय केरोबिनाक, जाका तियात्र माचयेर कॉमेडी क्वीन म्हणून वाचारतात, हाका देवान स्वर्गीचें सूख फावो करूंक. बाय केरोबिना सारकी कॉमेडियन जावन जे तियात्रान डिसेंट कॉमेडी करताले, ताची कॉमेडी डिसेंट आशिल्ली. केन्नाच ताणें बुरशी कॉमेडी करूंक ना. हांवें जायते ताचे तियात्र पळयल्यात. 3 फोगेटांचे माराणूय तियात्र बरोच गाजलो. अशे पळय जायते तियात्रान बरी देख दिवचे भाशेन ताणें कॉमेडी केली. बुरशी कॉमेडी केन्नाच करूंक ना. अशे आमचे एक महान कलाकार. हाचे हांव तियात्र अकादमीचे वतीन आमच्या एज अ प्रेसिडेंट आनी वायस प्रेसिडेंट मार्कूस गोन्साल्वीस, MS कार्लोस फेर्नांडीस आनी हेर सगळे आमचे तियात्र अकादमीचे जनरल कावन्सील, स्टाफ, आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट, डायरेक्टर शगुन वेलीप आर्ट एंड कल्चराचो, तेच परी आमचे गोंयचे सरकाराचे वतीन डॉक्टर प्रमोद सावंत हाचे वतीन आनी आमचे आख्खे तियात्र फर्टर्निटी आसा जी म्हणजे तियात्र पळोवपी, कॉन्ट्रॅक्टर आनी हेर सगळे तियात्र डायरेक्टराचे वतीन हांव देवा लागीं मागतां बाय केरोबिनाक देवान स्वर्गीचें सूख फावो करूंक. चड दुखेस्त खबर आमचे कॉमेडियन लेजंड केरोबीन भायर पडले म्हणून. कित्याक इतली एक्टीव आसलेले तेणें आदीं व्हडल्या तियात्रिसांक, व्हडल्या डायरेक्टरांक तेणें आपलें योगदान दिलां. ते आमची भयण फेल्सिबारा जावं म्हज्या बापाय वांगडा ह्या आमच्या वांगडा ह्या एम्पोयरा पासून तेणें इतली योगदान दिलां आनी इतली तेगे कॉमेडी, क्लीन कॉमेडी आसताली. ड्रेसींग सेन्स तेगेली इतली बरें आसतालें. एज अ कॉमेडियन सुटेबल रोला प्रमाण तें ड्रेस आपल्याचे कोत्तालें. वॉयस तेज इतलो बरो, मागीर एज अ कॉमेडियन जायन मागीर तें सोलो सिंगींग कोत्तालें आनी इतली बरें सिंगींग करप हें तेगेलें एक्टिंगाच पार्ट. खूब योगदान बरें दिलो आनी एकदम बरें आर्टिस्ट. आमची स्टेजीर सदांच मिस जातली. पूण बेटर दॅन दॅट तें एक बरें मनीस. खूंय मेवल्यार एक बरे भाशेन जाप दिवप सगळें एक हितून केन्नाच एटिट्यूड नासलो तेका, वेगळेचार नासलोलें. बरे भाशेन जाप करपाचें. हालीं देखून सामेलाच्या मनाक आमी मेवलें, तेणें देखून बरें एक्टीव जालें. तेच फाटल्यान हालीं म्हाका तेजें चड बरें योगदान तेणें दिलें जेन्ना आमच्या आंतोनेत बाय स्वर्गेस्त आंतोनेताच्या म्युजिकल शोज केले तेन्ना थिंग तें आसलोलें. तेच तितलें योगदान आनी इतली उमेदीचें आनी इतलें तें एक्टीव आसलोलें. आजून पासून स्टेजीर कोत्ता तें सोंपून गेलें म्हूण आमकां चड दूख भोगता. आनी देवान तेज्या आत्म्याक स्वर्गराज फाव करूं. केरोबीन सदां काल ही स्टेज तुजे असलें कॉमेडियन मेळपाक खूब कठीण जातलें. देव बरें करूं. भुरग्यास पोणी तियात्र नेसोन कोंकणी पालकाचेर फामाद जालोले. जिन्सांवर रोल करून कॉमेडी क्वीन म्हणून टायटल मेवलो.
आसा म्हळ्यार केरोबीन बरें एक्ट्रेस बरें कॉमेडियन बरें सिंगर आनी तेणें जायत जाणांक तियात्र एक्टींग करून सोबयल्या. म्हज्या बारात ते 2-3 तियात्रां आहा. 3 फुकट्यांच्या बारात आमी बॉम्बे आनी सगळ्या गाजयला आनी लास्ट ते कोयट देखून म्हज्या बारा नाचला कोयट शारांत आनी बरें कॉमेडियन. पयर आतां माया 3 तारखेर सांग्यार म्युजिकल शॉ देखून लास्ट नाचिल्ले त्या म्हज्या बारा. कळटा का म्हाका दूख बगोली सारकी. पूण कितें करया देवा जाय जालो वस्त तांकां मेळना. देवान ताका सर्गी राजफाव केल्या पुरो. आमकां चड दूख भोगली बाय केरोबिना. हें बऱ्यांतलें कोळेकांत आर्टिस्ट कॉमेडियन तें आनी कसलीच पार्ट करतालें. आयज हें संवसाराक वतल्लें म्हणून म्हाकाच दूख न्हय पूण आख्या संवसारभर लोकांक दूख जाल्या. कित्याक ताणें बरो वावर केल्लो तो लोकांच्या आजून मनांत रिगलेलो आसा. आनी चड म्हटल्यार तें क्विड्सान येवन झुजा इव्हनाचे तियात्रांत नाचलें आनी तें सगल्या लोकांक दिश्टी पडलें. आनी कांयच तें संवसार सोडून गेलें म्हणून आमी सगळे दुखी जाल्या. देखून तियात्र अकादमीच्या नांवान हांव ताका सर्गीचें राज फावो जाल्या म्हणून मागतां. नाही खूब दूख जाली. आमचे बरे कलाकार जायते वर्सां भायर आसलेले ते पूण आदीं ताणें भरपूर गाजयला तियात्रांनी आनीक एक बरे कलाकार आमकां आयज आसचे ना मुखार. हालींच ताणें एक्टींग केल्लें आमी पयल्लें जायना आसलें त्या कडेन तरी पासून तें करतालें. देवान ताका सर्गीच्या सूख फाव म्हूण आमी मागताय. कितें मेमरीज आहा? मेमरीज म्हणजे आदीं पयलीं ते भुरगे आसतना आमचे बरो एक्टींग करतालें. वांगडा आसा धारवडो तियात्रांत तेणें मेन एक्टींग केल्लें आमचे बरोबर. सो तो उगडास दोळ्याक आहा आनी तेगे माजोड्डा घर आसलें आमी घरा देखून गेल्ले ताका मेळपाक. सो ते पयलींचे जायते उगडास आहाय. त्यात सोडून आया जाले मादामीन परवानगी दितो जायत्या डायरेक्टरांनी